श्री संस्थान कोकण पर्तगाळी जिवोत्तम मठा आता 550 वर्सां जाता. म्हणजे 7/25 महोत्सव व पर्तगाळच्या या सेंट्रल मठा व 10 दीस चलतलो. 27 नोव्हेंबर ते 7 डिसेंबर पासून. पूण ताजे बरोबर आयच्यान एक आमचो रथ जो सुरू जालो, राम रथ जो बद्रीनाथांत सुरू जालो, तो 10,000 किलोमीटर प्रवास करून आज तो पर्तगाळी पावता. म्हणून आयचे ती रातचे रामलीलाचो प्रोग्राम आसा. अशें आमचे आतां हांगा सेंट्रल मठ कमिटीचे अध्यक्ष श्री देवा आसात. तशेंच आमचे व्हायस प्रेसिडेंट श्री शिवानंद बाब साळगांवकर आसात. सेलिब्रेशन कमिटीचे व्हायस प्रेसिडेंट आसात आमचे प्रभास नायक आणि PW मिनिस्टर आणि आमचे ह्या हाचे कन्व्हेनर ऑफ दीस ह्या महोत्सवाचे ते दिगंबर बाब कामत आसात. आमचो सेक्रेटरी ऑफ द ऑर्गनायझ कमिटी अनिल भाई. आता हांव सिनियर बाबा कडेन मागता की ताणें हाची सगळी माहिती दिवची. सगळ्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार आनी नमस्कार. पयली म्हणजे श्री संस्थान कोकण पर्तगाळी जिवोत्तम मठ सेंट्रल कमिटीच्या वतीन, तशेंच म्हज्या हांगा जे वांगडी आसा दिगंबर कामत, शिवानंद साळगांवकर, प्रभास नायक आनी अनिल पै, हांच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव सगळ्या इलेक्ट्रॉनिक आनी प्रिंट मिडिया आमचे बंधू भगिनी जे हांगा आसात हांकां हांव सगळ्यांचें स्वागत करता. आनी हो एक आमकां ऐतिहासीक क्षण आसा कोकण पर्तगाळी जिवोत्तम मठाक. कारण ओदो सांगिल्ल्या प्रमाणे ह्या मठाचे अस्तित्वाक जे समाजकार्य म्हण, स्पिरिच्युअल एनरिचमेंट म्हण, किंवा जे जे आमचे भारतीय कल्चरल व्हॅल्यूज आसा म्हण, हे प्रमोट करपाक लागून ह्या 24 स्वाम्यांनी अजून पासून ह्या आता मठाधीश आसा ते 24वे स्वामी आसा. 24 स्वाम्यांनी जे कष्ट काडिल्ले आसा आणि तातूंत हिस्ट्री सांगता केन्ना केन्ना जी क्रायसीस आयिल्ली आसा तितलेदा तांच्यांनी एकता सांबाळून ताणें आमचें अस्तित्व दवरलेलें आसा. ह्या अस्तित्वाक आतां 550 वर्सां पूर्ण जाता. हांव सुरू करता राम रथान. तुमी जाणा आनी तुमी बरो ताका प्रतिसादूय दिल्लो आसा, बरी पब्लिसिटी दिल्ली आसा. तो राम रथ हाजे सिग्निफिकन्स म्हणजे हो स्वामी महाराजान 2-1 म्हयन्या पयलीं बद्रीनाथाक चालू केल्लो. बद्रीनाथाक ताजी म्हणजे चालू जाल्लें. आनी बद्रीनाथाक एक सिग्निफिकन्स आसा, कारण कोकण पर्तगाळी जिवोत्तम मठाचे पयले स्वामी नारायण तीर्थ स्वामी जे आसा तांकां दिक्षा बद्रीनाथाक दिल्ली. आनी थंय बी फलिमर मठ स्वाम्यान तेन्ना दिक्षा दिल्ली. आनी ते फलिमर मठ स्वामी फाल्यां तांचें आगमन जाता, तांचें आनी तांचे शिश्यांचें, जे तांचेंय नांव योगायोगान विद्याधीश तीर्थ स्वामी महाराज आसा. हे दोगूय स्वामी येता फाल्यां, म्हणजे जेन्ना आमचे कार्यक्रमाचो सुरवात जाता तेन्ना ते येता. बद्रीनाथाच्यान मागीर जे नारायण तीर्थ स्वामी ध्यान आनी चिंतन करीत वारणासी आयले. आनी वारणासी जेन्ना आयले ध्यान चिंतन बसता आसतना तांकां थोड्या लोकांनी तांची फकाणां मारली, जे राजाचे लोक आशिल्ले. हे राजाक कळ्ळें आनी राजान सांगलें की आमी माफी मागूंक वता ह्या संन्यासी कडेन. आनी राजान तेन्ना सांगलें तुमकां कितें जाय, आनी ताणें सांगलें आमकां कांयच नाका. पूण तरी आसतना राजान इन्सिस्ट केलें, म्हणून ताणें सांगलें की दितात जाल्यार आमकां एक धाकटोसो जागो दी, कारण थंय आमी आमच्या मठ अनुयायी भटभक्त जे आसा तांकां केन्ना हे तीर्थक्षेत्र आसा वारणासी, तांकां येवन वचपाक हांगा देवाची एक भेट घेवन आनी आशिर्वाद घेवन एक संदी मेळटली. राजान रोखडो दिलो आनी तातूंतल्यान आमचो पयलो मठ जालो, जो अजून आसा. फाटलो चातुर्मास स्वामी महाराजान वारणासी केल्लो आनी तो आज जवळ जवळ म्हाका दिसता 500 वर्सां वयर जाल्या त्या मठाक. आतां गोंया जे कोकण पर्तगाळी मठ जो आसा तो जवळ जवळ 370 वर्सां जाली. म्हणजे कोकणांतल्यान स्वामी तेन्ना आशिल्ले ते गोंया आयले आनी त्या मठाक आज 370 वर्सां जाली. तो मठ आज अजून तुम्ही पळयतात. आज स्वामी महाराजान ताचो कायापलट केला, म्हणजे नव्या पिढीची किंवा नव्या हाजी गरज समजून तश्यो साधन सुविधा केल्ल्यो आसा, तशी म्हणजे ताका फॅसिलिटीज दिल्ल्यो आसा. आनी हांव गोंयच्या लोकांक आव्हान करता, तांकां नम्र विनंती करता की सगळ्यांनी थंय वचून हो मठ पळोवचो. कित्याक एक स्पिरिच्युअल एनरिचमेंट जे आमी म्हणटा ते थंय जाल्लें आसा. आनी हे 10 दिसाची संदी घेवन म्हणजे फाल्यां पर्यंत 7 डिसेंबर थंय काही सांस्कृतिक कार्यक्रम जातले, म्हणजे वेदीक आनी हे जातले, धार्मीक कार्यक्रम जातले.
आणि सामाजिकूय कार्यक्रम जातले म्हणजे हेल्थ कॅम्पा सारखे हे 10 दिसांक भरगच्चो कार्यक्रम असो प्लॅन केल्लो आसा. म्हणून लोकांक हांव विनंती करता की सगळ्यांनी येवन थंय म्हणजे देवाचें दर्शन घेवन रामदेव आनी वीर विठ्ठलाचें दर्शन घेवन आनी स्वामी महाराजान कितें केलां तें पळोवंक लोकांनी येवचें आनी आमची आतिथ्याची संदी घेवन म्हणजे थंय प्रत्येकाक म्हणजे संतर्पणाचे हे आसतले आनी म्हणजे सोय आसतली थंय येवपाक म्हणजे सारखे गायड करपाक लोक आसतले थंय म्हणजे कसलीच अंदाधुंदी जायनासतना आमची एक कल्पना आसा की एक 7 ते 10 हजार लोक प्रत्येक दिसा येतले म्हणजे थोड्या दिसांनी चड येतले शेनवार आयतार बी ते 12,000 ते 15,000 जाय पूण नॉर्मल 7 ते 10 हजार म्हणजे ओव्हर एक 1.5 ते 2 लाख लोक येवपाची आमची अपेक्षा आसा ह्या 10 दिसांनी. आता विशेष कार्यक्रम म्हणल्यार 28 तारखेक 77 फूट ब्रॉन्झाचो राम मर्यादा पुरुषोत्तम राम देवाची स्टॅच्यू जो तुमी खूब अगेन पब्लिसिटी दिल्ली आसा हांव तुमचे आभार मानता. त्या स्टॅच्यूचे म्हणजे लोकार्पण जातलें आनी ते बी अशे विशेष अतिथीच्या हातान जे आमचे भोवमानादीक प्रधानमंत्री आसा बाब नरेंद्र मोदीजी तांच्यांनी कन्फर्म केल्ले आसा ते 28 तारखेक येता. जवळ 3:45 ते पर्तगाळी पावतले. पर्तगाळी सरकाराच्या सहाय्यान आनी मदतीन आमी थंय हेलिपॅड बांदूंक शकले. हे सगळी अप्रुवलां आमकां सरकारान दिली आनी रोखडे बेगीनच्या बेगीन हेलिपॅड बांदूंक शकले. थंय ते थंयच लँड जातले हेलिपॅडार आनी थंय मागीर वचून जो रामाचो स्टॅच्यू आसा थंय तांचें लोकार्पण करतले उक्तावण करतले आनी मागीर ते सगळे देवदर्शन घेवन मागीर सभा कार्यक्रम जातलो आनी सभा कार्यक्रम जातकच ते परते दिल्लीक वचपाक प्रयाण करतात. हाज्या भायर कितलेशे सांस्कृतीक कार्यक्रम प्लॅन केल्ले आसा. धार्मीक सदांच डेली विधी आसतले हवन होम हे सगळे जातले. सांस्कृतीक कार्यक्रमूय एकदम बरे म्हणजे क्वॉलिटीचे हाडिल्ले आसा. आमच्या गोंयकाराकूय ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली आसा आनी जशे भायले जे बरे आसा तातूंत थोडी नांवां हांव घेता. अनुप जलोटाचो कार्यक्रम फाल्यां आसा. 30 तारखेक शंकर महादेवान आपली भजन संध्या करतलो. 6 तारखेक मैथिली जी आतां मेंबर ऑफ पार्लमेंट जाल्ली आसा ती 6 तारखेक तिजो प्रोग्राम आसतलो आनी 7 तारखेक महेश काळेचो प्रोग्राम आसतलो. असो कितलेशे सांस्कृतीक कार्यक्रम आनी जवळ जवळ बसपाची 10 ते 12 हजार लोकांक फेसिलिटी आसा. जो जर्मन टेंट घालिल्लो आसा म्हणटकीर कसलीच गर्दी जायनासतना म्हाका त्या सगळ्या लोकांक हाजो अवसर घेवंक चान्स मेळटलो. म्हणून हांव सगळ्यांक आमंत्रण करता परते सगळे म्हजे वांगडी आसा तांच्या वतीन आमंत्रण करता की लोकांनी येवन हाची संदी घेवन हाजो लाभ घेवचो. आनी कितें आता ह्या हातूंत खुबशे मोठाचो पॅटर्न येता आनी आमचो आतां कन्व्हेनर आसा ह्या महोत्सवाचो आनी सरकाराचो प्रतिनिधी म्हणून ती काम करता. ताका लागून देखून मागता की हाजी थोडी म्हायती. तुमकां सगळ्यांक ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक हांव स्वागत करता. मठ कमिटीचे अध्यक्ष बाब श्रीनिवास देपो हाणें तुमकां सगळ्यांक मेन जें कितें सांगपाचें तें सांगिल्लें आसा इन्वायटी केल्लें आसा. हांव डिटेलीन कांय चड सांगपाचो ना पूण एकच सांगता की एक 550 वर्सां पूर्ण करप गोंय राज्यांत हें एक अत्यंत म्हत्वाचें काम अशें हांव मानता आनी सगळ्या गोंयकारांक गोंयच्या सरकाराक धरून सगळ्यांक ताचो अभिमान आसा. आनी म्हणूनच मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें पूर्णपणे ह्या कार्यक्रमाक मठ समितीक सहकार्य दिल्लें आसा. इन्फ्रास्ट्रक्चर जें कितें करपाक जाय तें करपा खातीर सरकारान भरपूर योगदान दिल्लें आसा. प्रायम मिनिस्टरूय येता आमचे भारताचे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी ह्या कार्यक्रमाक खास करून येतात स्वामीजीच्या आमंत्रणा वेल्यान. आनी स्वामीजीन जें काम हातांत घेतलें म्हणजे 550 कोटी राम नाम जप ह्या हातूंतल्यान एक वेगळो सिग्नल संपूर्ण देशाक गेल्लो आसा. ते मागीर वेगवेगळ्या राज्यांनी वेगळीवेगळी सेंटरां स्थापन करून 550 कोटी रामनाम जप करप हें एक चॅलेंजींग काम आशिल्लें. जेन्ना ते स्वामीजींनी डिक्लेअर केल्लें तेन्ना खुबशे जाण म्हणटाले की अरे कितें इतलें जातलें काय म्हणून. पूण आज आनंदाची गजाल म्हणजे संपूर्ण देशांत ज्या ज्या जाग्यार स्वामीजीचे
मठ आशिल्ले स्वामीजीचे भक्त आशिल्ले तांणी सगळ्यांनी हे चॅलेंजींग टास्क पूर्णत्वाक व्हेल्लें आसा आनी एक पूर्णपणे ताजो परिणाम समाजाचेर जाल्लो दिश्टी पडटा. बाब श्रीनिवासान सांगले त्या भशेन अत्यंत मोठ्या प्रमाणाचेर बरे कार्यक्रम थंय दवरिल्ले आसा. पूण सगळ्यांत म्हत्वाचें की हांव सगळ्या लोकां कडेन आनी गोंयच्याय लोकां कडेन मागता की तांणी मुद्दम वचून मठाक भेट दिवची. मठाची सगळीं मंदिरां आसा थंय, मठाचे वेगळे वेगळे कॉम्प्लेक्सीस आसा आनी श्रीरामाचो जो स्टॅच्यू आसा जो ह्या घटयेक जवळ जवळ संपूर्ण एशियांतलो टॉलेस्ट स्टॅच्यू अशें म्हटलें वता आनी म्हणून हाकाय भेट दिवची. मठाचो परिसर पळोवचो. जाणें मठाचो परिसर पयलीं पळयला आनी जो फाल्यां वचून पळयतलो ताका ते टोटल कितें कितें चेंजीस जाल्यो दिसतल्यो हे आमी पळयतकीरच सांगपाक शकता. पूण हांव सगळ्या गोंयच्या लोकां कडेन आमचे स्वामीजी हे इन्क्लुझीव ग्रोथा कडेन सामके प्रामाणीकपणान काम करता. म्हणजे तांचें म्हणणें की सगळ्यांक घेवन मुखार वचप त्या दृश्टींतल्यान स्वामीजी अत्यंत म्हत्वाचें योगदान करता आनी ताकाच लागून हांव सगळ्या गोंयच्या प्रजे कडेन मागता की तांणी ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्यान थंय भेट दिवची, मठ पळोवचो आनी वेगळे वेगळे जे कल्चरल प्रोग्राम्स आसा ताकाय आपली हजेरी रावची. जातूंतल्यान एक गोंय राज्याक अभिमाना सारकी जी गजाल घडटा ताची दखल सगळ्यांनी घेतली अशें जातलें. तुमकांय हांव सगळ्यांक आमंत्रण दिता. बाब श्रीनिवासान सांगलां की तुमी सगळ्यांनी त्या दिसांनी येवचें, कार्यक्रमाक भाग घेवचो, पळोवचें आनी एक पब्लिसिटी आज पर्यंत तुमी दिल्या म्हणून तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं. 28 तारखेक जो कार्यक्रम जातलो त्या सभा कार्यक्रमाक आमचे गोंयचे राज्यपाल बाब पशुपती अशोक गजपती राजू हे हाजीर आसतले. माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे हाजीर आसतले आनी तशेंच आमचे सेंट्रल मिनिस्टर हे आमचे उत्तर गोंयचे खासदार आसा ते हाजीर आसतले. बाब श्रीपाद भाऊ नायक आनी आमचे चडशे सगळे मंत्रीगणूय आसतले. बाब दिगंबर कामत आसतलो आनी बाकीची सगळी वेवस्था केल्ली आसा. म्हणजे लोकांची म्हणजे त्या दीस सेक्युरिटी टायट आसतली पूण लोक तर शिस्तबद्ध येत जाल्यार थंय सारके आमी सगळी रिसेप्शन एरिया केल्ली आसा. सगळे म्हणजे लोकांक त्रास जायनासतना आनी आमी पासीस इश्यू केल्ले आसा. सांस्कृतिक कार्यक्रम कितले लेट पासून आसतो? म्हाका दिसता 10:30-11 पर्यंत 9 कार्यक्रम बेगीन सोंपता. म्हणजे फॉर एग्जाम्पल अंदूक जिरोडाचा क्रम 7:30 ते 9:30 वता पयलो म्हणजे फाल्यांचो. अशे चडशे कार्यक्रम स्वामीजींनी म्हाका दिसता लोकांक चड लेट जावपा नाका. पयसल्यान कोण येता जाल्यार तांकां घरा वचपाक बेगीन जाता. म्हणजे 11 पर्यंत सगळे कार्यक्रम सोंपता. अशें पयस साकून विदावट व्हेहिकल बीन येता तांकां बस सेवा कितें आसतली? ट्रान्सपोर्ट पेडण्यासून बी कोण येतलो तांकां कल्चरल प्रोग्रामाक काय 28 तारखेचे कल्चरल प्रोग्रामाक आनी सेपरेट त्या दिसा आसा 28 तारखेक. सर येत्या 10 दिवसाचे मठात 10 कंटिन्यू 10 दिवस सांस्कृतिक कार्यक्रम असो किंवा ती 77 फुटाची राम मूर्ती असो या सगळ्या गोष्टीमुळे भविष्यात आमच्या राज्याला एक स्पिरिच्युअल टुरिझम म्हणून प्रोत्साहन मिळेल का? ही आमची तीच अपेक्षा आसा आमची की अशें जाल्यार पुरो अशें आमी मागता. आनी म्हाका दिसता माननीय प्रधानमंत्रीच्या उपस्थितीत ताका आनीक जास्त प्रोत्साहन मेळटलें. म्हणजे एक स्पिरिच्युअल सेंटर जावपाक. आनी म्हाका दिसता की फुडें म्हणजे इतलेंच न्हय थंय एक बरो म्युझियम स्वाम्यांनी विजन केल्लो आसा. सावंड एंड लायट शो केल्लो आसा. म्हणजे हें अजून म्हणजे ऑलमोस्ट फिनिशींग टचीस आसा. आनी एक 2 ते 3 म्हयन्यान सगळें पूर्णतेक येतलें. म्हणजे असो जो फूल कार्यक्रम आसा म्हणजे जो एक ट्युरिस्ट येता किंवा आमचो गोंयचोय भाव भयण येता तांणी थंय वचून एक फूल दिसाचे म्हणजे राम हो देव कसो ताजे आयडियल्स कितें म्हणजे व्हॅल्यूज कितें हे प्रोजेक्ट करपाक स्वाम्यांनी हे सगळे शोधी केला. सरकारचं कसं टेक असतं तर या स्पिरिच्युअल हे वाढवण्यात? स्पिरिच्युअल टुरिझम हो एक अत्यंत महत्वाचो टुरिझमाचो भाग आसा. केंद्र सरकार स्पिरिच्युअल टुरिझमाक अत्यंत महत्व दिता. अयोध्या आज अयोध्या इज ए
फोकस ऑफ सेंट्रल अटेन्शन. म्हणजे सगळ्याकडे लोक आता फॉरेनर सगळे येतात, ते प्रत्येक जण म्हणतात अयोध्या आपल्या कॅलेंडराचेर घाल. आमच्या स्वामीजीचो प्रयत्न असा त्याच भशेन खंय तरी गोंयांत जो ट्युरिस्ट येता ताणें पर्तगाळ मठ हो आपल्या ट्युरिजम इटिनरीचेर घालचो. ताका पळयतकीर तें कळटलें की कितें कितें आसा, कितें चलता. आनी एक युनीक अशें एक फिचर ते वेगळे आतां श्रीनिवासान सांगता त्या भशेन म्युझियम पळोवपाक मेळटलो फाल्यां, लायट्स अँड शो पळोवपाक मेळटलो. अशें कितें कितें कार्यक्रम खूब आसा ते प्रपोज्ड आसा. ते एकदम फाल्यां कंप्लीट जातले अशें इन फिजीस सगळें कंप्लीट. जे प्रमाण तुमच्याकडे श्रीरामाचा पुतळा आशियातलो आयकॉनिक तसेच तुमच्याकडे म्हणजे आम्ही ते पळोवना न्ही ओल्डेस्ट वर्ड आसा म्हणून असा गोंयची थंय 1000 वर्सां पयलींची तो म्हण आनी अशें ते व्हडले म्हणजे कितें एका वडा बरोबर आनी दुसरें व्हड तिसरें व्हड आनी ताचें रिजर्वेशन करून दवरलां. आनी आमचे ते आयडेंटिटी आमचे मठाचें आनी खंयच्या ते जे पुरस्कार दिता पळय ताका ते वडाचेच हें दिता ते आनी तें प्रिजर्व करून दवरलां. आतां हे दिसा म्हणटा सौंदर्य म्हणजे आमचे फाटले गव्हर्नर जे आशिल्ले राज्यपाल श्रीधरन पिल्लेजी तांच्यांनी आपल्या पुस्तकान हाचो उल्लेख केला. आनी त्या पुस्तकाची सुरवात तांणी वडा कडेन बसूनच केली. इनोव्हेट हें केलें आनी ह्या मठाचे पळय आतां फक्त स्पिरिच्युअलच न्ही तर सोशल वर्कय करता, एज्युकेशनल हेल्थाचें काम करता. आमची पनवेला सारकें स्कूल चलता ते दक्षिण कोला पॅलेवडच्या आनी एक आदिवासी हातूंत मच्छीमारी समाज जो आसा ताचे खातीर एक स्कूल चलयता. बेंगलोर हॉस्टेल आसा, बेंगलोर आमचे लेडीज हॉस्टेल आसा. दुसरें म्हणजे मंगळूर आनी पनवेल अशी 2 स्टुडंट हॉस्टेल आसा. आणि सिनियर सिटीजन आनी धारवाडाक आनी बेळगांवां अशी आमची स्टुडंट हॉस्टेल आसा. आनी तांचे खातीर इतलेंच न्ही तर आमचे जे मुंबय जे स्कूल जे चलता तातूंत मॉडर्न स्कूल हें आनी तातूंत सर गव्हर्मेंटाची ग्रँट घेला पूण थंय जे भुरगीं ती शिकतात ते आमची एकूच पर्सेंट आहा बाकी सगळे दलित समाज. म्हणजे स्वाम्याचें मत कितें की आमीच न्ही तर बाकी समाजाकूय ते वयर काडपा खातीर एज्युकेशनल. आनी आतां प्रत्येकाली एक पाठशाळा सुरू जाता 2 तरेची. एक पाठशाळा सगळे ते आमचे देवाक मंदिरांत ते पुजेक जाले बी जाय तशें. आनी एक जे आसा ते रिसर्च करपाचें म्हणजे आफ्टर पोस्ट ग्रॅज्युएशन संस्कृतांतल्यान तांकां नवी कितें तर भगवद्गीतेचेर किंवा रामायणाचेर आनी कितें संस्कृत रिसर्च करपाचो आसा ताजे खातीर तर ते आतां युनिवर्सिटी सुरू करतात. ते तिरुपती जागो घेतिल्लो आसा आमी पूण अजून तशें मठाचें प्लॅनिंग तांचे हें आसा अयोध्याकूय जागो घेतिल्लो आसा. अयोध्याय आमकां अलॉट जाल्लो आसा. हो जो प्रोग्राम आसा न्हय आतां एडवर्टायजमेंट चालू आसा, पॉलिटिकल पार्टी करता, सरकारूय करता आनी मठूय करता. सो बेसिकली हो प्रोग्राम कोणाचो, मठाचो, सरकाराचो काय पॉलिटिकल पार्टीचो? कित्याक लोकां मदीं अशें परसेप्शन जालां. लोकांमध्ये कांयच परसेप्शन ना. लोकांमध्ये कांयच परसेप्शन ना. प्रोग्राम सगळो संपूर्णपणे मठाचो. गव्हर्मेंटाक अभिमान आसा की असो प्रोग्राम गोंयच्या राज्यांत जाता आनी गोवा सरकार ह्या कार्यक्रमाक पूर्णपणे तेंको दिता. तुमी म्हणलें राम हो आदर्श राजा तेजे कशें शासन आशिल्लें तें सगळें ते म्युझियम ते म्युझियमान आनी सावंड अँड लायट शोन डेपिक्ट जातले दोनूय. राम हो आदर्श राजा आशिल्लो. रामाचें शासन ह्या सरकाराच्या लोकांक मंत्र्यांक बीन तुमी व्हरून दाखयतले काय म्हणून थंय कशें कशें चलता? तुम्ही असो प्रश्न करून पॉलिटिक्स हाडटा. अजून म्युझियम जावना. पॉलिटिक्स करतले जाल्यार हांव पॉलिटिकल आन्सर दिवपाक तयार आसा. पूण हो आज विशय पळय आहा हो पूर्णपणे मठाचो विशय आसा. आमी फक्त इतलेंच सांगतात की सरकाराक ताचो अभिमान आसा की अशी गजाल गोंयांत घडटा. येदो व्हडलो स्टॅच्यू गोंयांत तयार जाता आनी ताजे खातीर सरकार पूर्णपणे ह्या कार्यक्रमाक पाठिंबो दिता. सर, माझा एक प्रश्न